हॅलो माझ्या गोंयकारांनो, सावथ आनी म्हाजे नॉर्थ सगल्यांक तुमकां येवकार. परतून हांव टॅक्सीकारांक उलो मारता आमच्या सावथाच्यान नॉर्थाक. आयज जाणा तुमकां खबर आहा न्हू आमचो प्रमोद सावंत कितें उलयता तो एपाच्या बाबतीन. कितें रे हेज्या पयलीं मिटराचेर हाडलेले जाणाय तूं, तेन्ना आमी गोंयकार सगळे मिटर घालूंक सोदिनासले. हे आमी लुट्टा म्हणटाले. कोण हो तो धडियारो वास्कोचो बिर्ला कंपनीचो मोहीन गुदिनो तो फोटिंगूच न्हू. कितें रे आनी प्रमोद सावंत म्हणलो हायकोर्टानसून म्हणलो जजमेंटसून कायदो येयला म्हणलो मिटर घालचो म्हणून. ऑल इंडिया खंय मिटर आहा म्हणून सांगले जाणाय. ते दिसा एक कर्नाटकाची गाडी येयली तेका मिटर ना, महाराष्ट्राची गाडी येयली तेका मिटर ना, आमकां गोंयानूच मिटर असले फोटींग जाला हो प्रमोद सावंत. आतां म्हणटा ते एप घाल म्हणटा न्हू. सुनितान दिसा सांगलें तेका हे एप आमकां जावचें ना, रेंज मेळचें ना म्हणटा. आमचे कोण जाणटे तांकां कांय कळचें ना म्हणटा. हे कमिशनाक लागून हे अशें करूंक सोदता. पळया मरे आमी आतां एक मिटर घातलेलो न्हू, कोणाचें रीण काडून हे करून टॅक्सी घेवन रीण काडून आमी धंदो आमचो चलयलो. हांचो कांय फायदो ना आमकां. एक जॉब मेळटलो फायदो ना. भुरगीं आमची येदी व्हडलीं जाल्यार तांकां जॉब मेळना. हेजी बायल जॉब विकूंक भोंवता. कितें रे दोगांय न्हू हे करून गोंयचे पाड घातला आयज जाणा मरे. मागीर मरे पळय स्पीड गव्हर्नर घातलो मरे. तेज्या उपरांत मागीर ते 5 एका वर्साचे 4.5 का 5,000 जाता रे ते घातले. आनी मागीर नंबर प्लेटीचेर येयलो. आतां कितें तुमकां आनीक एफ आनी फॅब जाय. हे आतां मिटर कोणाच्या गोंयान घालतलो? तुज्या गोंयान घालपाचें काय मोहीन गुदिन्या गोंयान घालपाचो? हें तुमकां कळना. हांगा पयलीं 4 आनीची जोड ना आनी तुमी एक हाडटाय. आयज तुमची हांगा गोवा मागीर टॅक्सी येता ती भाडें घेता आनी वयर चलता. त्यो ते देवळा कडेन जाता मरे. आनी इतले थोपता तो व्हिडिओ काडलेलो तो घालता हांव तुमकां दाखयता हांव. तांकां हांगा येयले जाल्यार तांकां टॉयलेट ना, मुतूंक जाल्यार लोकांच्या शेतान मुतता. हे तुमचे गोवा मागीर हाडल्यान पोसल्याय ते आनी आमचो धंदो केलाय आनी आमकां माफिया म्हणटाय. आयज माफिया हे मायग्रेंट तुमी हाडल्या ते गोवा मायज जाणा मरे. तेंच्यांनी जो मरे धंदो पार करून दवरला आनी पयशे सुबे सांगता. आयज आमचे फॉरेनर कोणी मेळ्ळे जाल्यार आमकां कितें करता आमकां घेवन भोंवता आनी मागीर एअरपोर्टार आमकां ते आपयता. कित्याक आपयता ते? आमी माफिया म्हणून आपयता आमकां? हे तुका कळना जाल्यार तूं एक काम कर रे. तरेची गाडी राव आनी पळय धंदो कर जाता तो. आं तेचेरय बरो पावलेलो. तुजे केन्ना आवय बापायन केन्ना टॅक्सीन भरलेलो रे? तो गाडयेर बसतालो गारो बैल गाडो तेजेर बसलेलो आसतलो. तुमकां मरे कळना मातशी कळना. उठसूट कितें उलयता. अरे आमचे पळय मरे काय आमचे केस आनी विशो काय आसले. तुमचे टेन्शनान पार पडलेले टेन्शनान आमी काबार जाले हांगा. तुमी बरें सुशेगाद बसता थंयसर आनी एक कायदो हाडटा. अरे लोकांनी तुमकां बरे भाशेन निवडून हाडले आनी आतां लोकांक तुमी त्रास करता. हे कळोंक जाय बायलांक. ही बायलां धांवता न्ही रे बीजेपी लेंबड्या पासून धांवता मरे. गोवा सीट दवरता भाडी मारपाक. कित्याक रे ते बी भाडें लागना रे खरी तर. ही बायलां आक्काल आसूंक जाय तुमकां. हेच्या फुडें हे बायलांनी चिंतपाचें आनी हे सरकार आमकां त्रास करता म्हणून आमच्या गोंयच्या लोकांक जाल्यार हांगा वोट पासून मारपाचें न्हू जाणा मरे. नाजाल्यार नाटकां करा ते मिशिनाची नाटकां करा आनी परत निवडून 22 सिटां येतली म्हूण सांग म्हणा मागीर प्रमोद सावंत. पयलेच कळटा तूं देव न्हू रे. पयलेच तुका कळटा. हांव सुनिलाक मरे हांव वालो दिता कितें नाय. तेणी ते दिसा सांगलें न्हू ते टॅक्सीच्या बाबतीन इल्ले लोकांनी लोन काडला हे काडला. ह्या गोद्यांक कळटा. हे गोदे मरे. आतां दिसा बड्डे खंय तेजो बड्डे आहलो न्हू कॅन्सल केलो खंय ते काश्मिरीक हे जाला म्हणून. आतां ते पयशे उरले ते कितें करना मरे. गांवांक वच मरे एक जागो घे बरोसो आनीक. खूब जागे घेतल्या तुवें न्हू रे. तुका आशा जाल्या ही खुर्ची मरे सोडून दिनाय तूं. अरे तुवें कोणाचें एक तरी बरें काम केलां सांग पया. आयज तुका लागून मरे आमचे गोंया काबार जाले. खंयचे लँड पळय बाबा आयज तुवें लँड सगळी जागा वागा काबार केली. सोंपयले गोंया. ह्या भाटकारांनी भाटां इकली कोणाक देल्लीवाल्यांक. तेन्ना तूं गोंय सांबाळूंक जाय जाल्यार त्या भाटकारांक स्टॉप कर. आमी बाबा
हांगा न्ही कांय करिना म्हणून तुमकां कित्याक पडला तुमकां झाडां कापूंक नाजाल्यार हे कापूंक ते फॉरेस्ट कापूंक कित्याक रे तेन्ना ती साखरेची पायर ती पयलें मरे हांगा आझाद मैदानान कितें उलयताले ते हेंच्या बाबतींत उजो घातलो झाडां कातले उजो घातलो म्हणटा फॉरेस्ट म्हणटा आपल्यार येना हेच चल्ला रे गोंयान हेच चल्ला हो राण्याचो पोर सातेरीचो चोर हेका चोर म्हणटा सातेरीचो चोर हो व्हडलो कित्याक जाणाय आयज दिल्लीवाल्यांक दिल्या मरे झाडां भाडां कापून काबार केले कांय दवरलें ना रे ती बॅगां व्हरता ती खंय दवरतले रे बाबा तुमी बॅगां व्हरता ती खंय दवरतले मसनान व्हरतले काय उलपयतले ते पयशे मरता तेन्ना बाबा खाली येयलाय मरे खालीच वयतले कांय घेवन वयतना वयर हे हांगाच उरतले कर्मा तुमी कितें कर्मा केल्या न्हू ही हांगाच उरतली असले करूं नाकाय बरें करा गोंयचे हांव म्हाजो प्रमोद सावंताक सांगता येता आरे बाबा तुवें नांदा कानून पिक्चर पळयलाय पळोवंक ना जाल्यार पळय गोंयान नांदा कानून जाला न्हू रे तेका लागून मातशें पळय ते तो अमिताभ बच्चन जाणें मरे अमिताभ बच्चन त्या मिटींग घेतालो तो CM तेका पळयलो मरे धांवता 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 अमिताभ बच्चन बाबडो धांवता फाटल्यान तेज्या धांवलो मरे कारवाल काडली कोर्टान तेका मारलो तिथोच मारलो जुईज म्हणटा तेका धर पकडो उसको म्हणटा पकड़ने का नहीं एक ही बार सजा 2 बार सजा नहीं म्हणटा तो उलयता जाता जाल्यार तो व्हिडिओ वयता जाल्यार तो तुका धाडटा हांव प्रमोद सावंत पळय आनी गोंयकारांक न्याय दी असले करचे म्हणून न्याय दी नाजाल्यार अंधा काना भशेन तुजें जातलें दिसता म्हाका दिसता कोण करतलो तो कळना पूण म्हाका दिसता 100% मरे हे अंधा कानी भशेन जातलेंच कळटा गोंयान आनी जावंक जाय जाल्यार बरें नाजाल्यार हें सुदारपाचें ना हांव तेंच सांगता जाणाय गोंयचे मरे तुमी काबार केले रे कांय दवरलें ना रे बाबा कांय दवरलें ना आनी परत म्हणटा तुमी येता निवडून आनी 5 वर्सां तर येयले तुमी आनीक काबार जातले आमी तेच्या पयलीं ह्या लोकांनी गोंयकारांनी हेका काबार करून उडोवपाचो ते मिशिनाचेर वोट मारता ते ना हॉलीट पेपराचेर मारतात ते सारके तेन्ना कळटले BJP कितले येता ते चला बाबा पळया व्हिडिओ जाणाय चला पळया बाबा